हंस पुनर्जीवन पवन आनी जीव जो कोण म्हाका सोप मानता तो मरत जाल्यार ही जियेत आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हाका सोप मानता तो सासना मरचो ना। हांव सर्गीच्या राजान तसो तुमकां एक शावती धाडटलो तो स्वताचो पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो आनी तुमकां सगळें शिकयतलो। उलयतले ते तुमी न्हू, उलयतलो तो पवित्र आत्मो। त्या वेळार कितें उलोवंक जाय आनी कितें सांगूंक जाय तें तो सगळें तुमच्या उगडासाक काडटलो। सर्गीच्या बापा, तुज्या बागेन सेवका आमच्या सोडून दारा सोम्या जेजू क्रिस्तान पुनर्जीवन जावन सर्गीच्या राजांत वसोन तुज्या उजव्याक वसोन तुजे लागीं मागोन तूं ह्या संवसारांत पेंते कोस्ताच्या दिसाक हांव कुवार मायेचेर आनी कापोस्तलाचेर फांकयलेलो तोच पवी तत्मो मोचेर फांगोय बापा। तोच पवी तत्मो देवाच्या वेदीची सेवा करतल्या पात्रीचेर फांगोय बापा। तोच पवी तत्मो देवाचें उतर पोरपोट करतल्या पास्टरांचेर, ब्रदरांचेर आनी सिस्टरांचेरूय फांगोय बापा। तोच पवी तत्मो हिंगासोर जमलेल्या हर एक भाव भयणाचेर फांगोय बापा।
ह्या वेळार जेजू क्रिस्तान धाडलो पवित्र आत्मो चोण एकल्याचेर देवन येता. चोण एकलो तुमचे हात वयर उबार, तुमचे दोळे बंद करात. वेळ वा वेळ पवित्र वेळ, कित्याक 2000 वर्सां आदीं कोश्टा मरणाचेर जैत घडलो, पुनर्जिवन जावन मरिया मुक्तानिनाक दिश्टीक पडलो तोच जेजू क्रिस्त तुमचे फुड्यान उबो आसा. तो तुका हात लायता ह्या वेळार, तो तुका हात लायता ह्या वेळार, तुका पवित्रत्मेच्या उजवाडान बरो, तुका तो हात लायता ह्या वेळार. तुज्या पिडींतली तुका सुटका दिवंक तो तुका हात लायता ह्या वेळार. तुज्या मागण्याचें फळ दिवंक तुका तो हात लायता ह्या वेळार. सैतानाच्या पिडींतली आनी सैतानाच्या पासांतली तुका सुटका करूंक तो तुका हात लायता ह्या वेळार. ब्लॅक मॅजिकांतली सुटका दिवंक तुका हात लायता ह्या वेळार. भुरग्याचें देणी दिवंक तुका हात लायता ह्या वेळार. तुज्या घरांत, तुज्या कुटुंबांत तुका खुशालकाय दिवंक तुका हात लायता तो ह्या वेळार. ह्या वेळार तुमच्या हात वयर उबारां, तुमच्या हात वयर उबारां. ह्या वेळार सोगलीं हें मागणी करात. सर्वेश्वराचो आत्मा म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. म्हणात हें मागणें, म्हणात हें मागणें, म्हणात हें मागणें, म्हणात भक्तीन, म्हणात काळजांतान, म्हणात आत्म्यांतान, म्हणात घेयात बापाच्या आत्म्याक, घेयात चुचीच्या आत्म्याक, घेयात सुखीच्या आत्म्याक. हे बापाच्या आत्म्याक, हे जेजूच्या आत्म्याक, हे सुखीच्या आत्म्याक, आतां आनी सदांच्या ह्या भावंडाचें देवन आनी समस्तांक तुज्या पवित्रत्वाच्या उज्यान बळान सत्तेन आनी जिणेंतली अभिशेक कर. ह्या वेळार खरेंच भावा, जेजू तुका आपल्या पवित्र हातांनी हात लायता. पयलीं जेजू तुकाय हात लायता. भुरग्यांक जेजू तुकाय हात लायता. देखून माग, देखून माग, तुमकां जाय तें मागा, तुमकां जाय तें मागा. त्या वेळाचेर जेजू तुका दिता, जेजू तुका दिता. ह्या वेळाचेर माग तुका जाय तें. सोमे जेजू क्रिस्ता कितें म्हणटाय, कितें म्हणटा, बरें करा, मेल्ल्या जीव करा, बरो करा, नितळ करा. देव चार धाडया, फुक्यांत तुमकां मेळ्ळां, फुक्यांत तुमी दिया. सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें म्हणटाय, सत मानतल्यांक असल्या अचर्या करची तूं तुमी मेळटली. कितें वचन आमी देव चार सोडयतले आनी पिडेवंतांचेर हात धरून तांची पिडा बरी करतले. सोम्या तुज्या ह्या पवित्र उतरांचेर बाबत धरून तुवें विचलो लक्षांत दवरां. तुज्या पवित्र पत्न्यान बरोवन ह्या भाव भयणां खातीर तुजे लागीं मागता. तांकां सोमेस्तांक तुज्या पवित्र हातांनी हात लाय. तुज्या पवित्र हातांनी तांकां टच करया वेळार, तुज्या पवित्रत्वान अभिशेक करया वेळार. जी कोण पिडेंत आसा तांचे पिडेंतली तांकां सुटका कर. जे कोणाक भुरगीं ना तांकां भुरग्याच्या देणांनी बोल. जे कोणाक सिर्वीस ना तांकां सिर्वीसीच्या देणांनी बोल. ज्या कुटुंबांत सुख, शांती, समाधान ना तांच्या कुटुंबांत, तांच्या कुटुंबांत जेजून सुख, शांती, समाधान फावो कर. जी कोण अधर्मान, अन्यायान आनी असत्यान चलता तांकां जेजू उजवाडाचो रस्तो दाखय. जी कोण अडचणींत सांपडल्या ताच्या आदाराक पाव. काळोखांची येतल्याची मनशां तांकां उजवाडाचो रस्तो दाखय. सुनीर जे कोणाक आसरो ना तांकां आसरो दी. सैतानाच्या कळण्यांतली आनी सैतानाच्या पासांतली तांकां सुटका कर. सुमी त्या वेळार सुटका कर. जेजो तूं पवित्र जिवो देव, तूं जिवो देव, तूं जेजू तांकां टच कर. ह्या वेळाचेर तुज्या पवित्र हातांनी आतलें दिसू तांकां. ह्या वेळाचेर तुज्या पवित्र हातल्यान अभिशेक कर दिसू ह्या वेळार. आनी समेस्तान, आनी समेस्तान तुज्या पवित्राच्या उच्चान बळान सत्तेन आनी चळवळीन तांकां अभिशेक कर. ह्या वेळाचेर टच कर, टच कर. त्या वेळार तुमकां कितें जाय तें म्हाका त्या वेळार जेजू लागीं म्हाका त्या वेळार. पयलीं
Gesù l'ha chiamato. Papa, Gesù l'ha chiamato a me. Perché no? Gesù l'ha chiamato a me. Perché? Come c'è un bene? Pubito al tuo e la mia bella. Già le clete, pubito al tuo e la mia bella. Sartan maga. Cazzan tan maga. Perché? Gesù tu ca atleta a bella. Tu Gesù. Pulde un nodo di lola. Tu Gesù. Prima corca suma buono per lola. Tu Gesù. A ti sorsa c'è pedigra. Pecuni di lola. Tu Gesù. मैंने ला लसरसा चार दिशा ने जीव के लो तो चीजु बारह वर्षा रक्त चपड़ी कष्ट तले कस्तूरे बोर के लो तो चीजु ताके बच्चे जीवित बदल लो तो चीजु या बड़ा चीज तुम चे मुझे रात सा और तुम का अंत लगा या बड़ा चीज तो सुना जीवन चीजु या बड़ा तुम चे फुलेन उबासा बोलो तुझा फुलेन उबासा बाबा तुझा फुड़े नुबासा भूग्या तुझा फुड़े नुबासा अपने पवित्र पत्नी तुमका तो अभिषेक करता है तुमका बड़ा करता तुमका पेखनी देता मगर क्या गया चौने एकलो मगोली चौने एकलो मगोली बाबा बोली भूग्या नु तुम्हें मगने चे फल जेजून दिला या वेला तुम्हें मगने चे फल जेजून दिला या वेला जे कितें तुवें ह्या वेळाचेर मागला सगळें जेजून दिला ह्या वेळार सगळें जेजून दिला ह्या वेळार सगळें जेजून दिला ह्या वेळार देखून म्हाक ह्या वेळाचेर तुवें भुरग्याचें गणें मागलेलें तुजें मागणें जेजून म्हणकलें तुका भुरग्याच्या गण्यांनी बरला जेजून ह्या वेळार बाबा तुवें सर्विसीचें गणें मागलेलें जेजून म्हणकलें ह्या वेळार आनी जेजून तुका तुज्या मागणेचें फळ दिलां ह्या वेळाचेर तुवें बापायन घरांना सुख शांती तुम्ही लागले जेजून तुमचे मागणे ऐकले आणि मागण्याचे फळ तुमकां दिलं ह्या वेळाचे त्यामुळे तुमकां सांगणे तुम्ही मागलेली शिकवा जेजून दिलं ह्या वेळाचे जेजून तुमकां उणे करत नाही तुमकां उणे करत नाही भारतात तुम्ही मागले भारतात तुमकां दिले चवणेतल्या मागण्याचे फळ दिले रडून रडून दुखा काढून मागणी केली तुझी मागणी चेसून ऐकली म्हणली तुझी पडलेली दुखा चेसून तुझ्या मागण्याचे फळ घेऊन दुखा मागण्याच्या फळान बदलली म्हणली खुशी म्हटला या वेळात खुशी म्हटला या वेळात की त्या चेसून त्या चेसू दिवू की चेसू काकुळता चेसू मोकान मोकान आमचं चेसू खुशाल जाया वेळा खुशाल जाया वेळा त्या वेळाचेर जण एकलो म्हज्या बरोबर हेच पवी तत्वेचे गीत म्हणून पवी तत्व्यात उलो मारात येकार पवी त